सांलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू उल्हास पावता. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यां थंय संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया, जाणत्या आनी बुदवंतां थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्घां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसान थंय परतून ताणें म्हणलें, भागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, साबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता.